आम्ही न्हू एक 15 दीस गोंयांत नासलेली म्हणजे आम्ही अयोध्या आनी खंय देवाचे कितें आसलें आनी कुंभमेळ्याक बी सगळे भोंवून येतली म्हणून आमचो एक आनी त्या बोवाळांनी आमकां एक कोणी तरी व्हिडिओ धाडलो आनी तो व्हिडिओ कितें संकल्प आमोणकर जो मुर्मुगांवचो आमदार जो वॉशिंग मशीन बेब्याच्या रुपान वचून पडलोलो तो आनी तो काशीनाथ शेट्टी इलेक्ट्रीक डिपार्टमेंटाचो ऑफिसर अरे बापरे कितें तमाशे रे बाबा म्हाका बरें दिसलें अरे सरकार तुजो हांव संकल्पाक सांगूंक सोदता सरकार तुजो ऑफिस तुमचें सगळे मिनिस्टर तुमचो मागीर हो तमाशो पळय केला तो कित्याक लागून गा खंय बटवाचें वजन बी वाडोवपाक काय कितें काशीनाथ शेट्येनी पयलीं पासून न्ही मनोहर पर्रीकराचो न्ही उजवो हात ताका म्हणटाले तो कितें करतालो आटिया मागतालो आनी सगळ्यांचेर केशी घालतालो आतां ते केशींचे खंय तरी डबल गेम करपाक हेंचे दोगांचें नाटक काय कितें अशें आमकां दिसूंक लागलां म्हाका संकल्पाक एक विचारून दिसता बाबा पयलीं तूं काँग्रेसीन आसतना ते कितले तरी भुरग्यांचेर मरे झगडी मारामारी अशें तशें करून तेंचेर केशी जाल्ल्यो मरे त्या भुरग्यांचे काय केशी अजून भायर पडोंक ना आनी आतां परत ह्या भुरग्यांची केशी जाय म्हणजे तूं दाखोवंक तरी कितें सोदता तूं दाखोवंक सोदता की तूं सुपरस्टार तुजे कडेन आजचे कांयच काम जायना तुजे कडेन काम आहा तें फक्त ते बटवो लागीं करपाचो कोळशाचो आनी तुजे कडेन काम जायना तुका जर इतलीच लोकांची काळजी आसा जाल्यार तो कोळसो तूं बंद करतलो आसलो तें तूं करना कित्याक आजचेचो बटवो न्ही हेका लागून तूं बंद करना पण भुरग्यांची लायफ तूं पिड्ड्यार करता कित्याक तर लोकांनी तुजे कडेन वचप न्हू जॉब मागप न्हू कितें तरी भायर वयता म्हणून करप न्ही खंय तरी कितें घालता दुकान बिकान म्हणून ते कांय करप न्ही कित्याक तूं असले तमाशो करता आनी तेंचे लायफ पिड्ड्यार करून तूं दवरता पयलीं बी तें केलें आनी आतांय बी तेंच करता मागीर तुजो वॉशिंग मशिनान पडपाचो फायदो कितें रे ते 8 बेब्यांतलो तूं एक बेबो न्हू तूंय पडला न्हू भितूर आनी भुरग्यांचें कितें बरें करतलो म्हणून तूं थंय गेल्लो उदरगत करतलो म्हणून गेल्लो बरें मुर्मुगांव तालुक्याचें बरें कितें करतलो जाल्यार हो तमाशो कित्याक करता वच थंय सीएमा फुड्यान बस आनी हें म्हाजें ऑर्डर म्हण आनी काय तुका थंय वालोरूच दिना रे तुका बेस्ट तो फाफुडपाक व्हेला काय कितें रे तो आपली सुरची सांबाळपाक तुमकां 8 जाणांक व्हेला काय कितें 3 वर्सां जाय दिले मरे बाबा अजून काय ना अजून कितें ना तुका फक्त असो फाफुडपाक बांदशिरे कशें आमी अशें फाफुडटा तसो बी व्हेला रे तुका आनी म्हणून तुजी कामां जायना जी कामां करूंक जाय ती तूं करीत ना मरे ह्या भुरग्यांचेर एफआयआर करता पयलीं काँग्रेसीन आसतना एफआयआर आनी आतां बी तूं सरकारान आसूनय तुजो काय उपयोग ना म्हणजे तुजो उपयोग कितें तूं फक्त मरे नाटक करता गरीबाच्या भुरग्यांक त्रास करपाचो तुझे हे नाटक देखावे तुझे लोकांक दाखोवपाचे की आपण आनी अशें केलें शेटये गुळिलो हें केलें अरे वच आनी दिगंबर ताका ढवळीकाराक वचोन सांग सर हे अशें अशें करुया आमी हें अशें जाय का तोय तुजें आयकना आनी तो चिफूय तुजें आयकना मागीर तुजो वालोर कितें नाका पूण कट्टेन घालपाचें न्हू असली भानगडी तुजी आनी तो नाटक पळय करता तें बंद कर लोकांच्या भुरग्यांचें भविश्य जे तूं त्रासान घालता ते सगळें बंद कर खरें म्हणून जाल्यार न्ही आमी गोंयांत नासलेलीं आमी हे सगळें पळोवन अशें दिसूंक लागलें आरे देवा हो सरकारान आसा काय कित्याक आहा म्हाका मरे कोणें व्हिडिओ धाडलो आनी ते व्हिडिओचेर पळयलो हांवें तूं खंय रे बाबा बडबडटा असो करतलो तसो करतलो हें करतलो अरे एक फोन लाय मरे जेणे तुका व्हेला पळय वॉशिंग मशिनाक तेका फोन लाय कितें चल्लां काय म्हणून आपल्याक असो हें करता आपल्या भुरग्यांचें हें करता तें करता तूं हें सांगपाक जालें पण तूं तें करिना कित्याक तुका भुरग्यांक जॉब दिवपाचें ना तुका भुरग्यांचें बरें करपाचें ना तुका फक्त भुरग्यांक बरें अशें हाडून तुज्या फाटल्यान फुडल्यान दवरपाचें आनी तेंची जिंदगी बरबाद करपाचें म्हणूनच हें सगळो तमाशो करता त्या काशीनाथ शेट्ये वांगडा तुवें तमाशो केलो सरकार कोणाचो रे परत एकदां उगडास करता सरकार कोणाचो तूं गेला खंय तूं आसा खंय तुका जर थंय कोण हय हुय करिना तुका जर थंय बस उठ जायना कित्याक रावला रे कित्याक रावला घरान बापायन सुद्दां जर सकाळीं कोणाक तापयलो बापायन जर हट्ट केलें भुरगो सबंद दीस भायर बसून रावता घरान वचना आनी तेमा करून दाखयता बापाय आनी तुका ती तेमा करूंक कळना फक्त झेत करता तूं फक्त करता तें झेत आनी हें झेत
लोक कितले पर्यंत पळयतलो रे? लोकांक वीट येयला तुजो आता. लोकांक आता सध्या वीट येयला. कितें करता ते सारखे कर. देव बरें करूं.